बेताळ म्हणटा तो आमकां आनी आमचे घराब्याक आनी बेताळ सारकें व्हडलें आदलें नातें. आनी आमकां दिसता की बेताळ आमचो हो जो दसरो आहा तो खरेंच सत्याचें जैत जाता. गोंयान जे आज भशेन चल्लां जे सर्वसामान्याक कांय न्याय ना, सगळ्या वस्तूक लांच दिवची पडटा, करप्शन वाडना आनी गोंयान गोंयकारपणाक वाव ना अशे परिस्थितीन दिसता बेताळूच आमकां पावल्यार आनी गोंय साबार केल्यार खरें. कित्याक गोंय साबार करपाची गरज आहा. हे हो सरकार जो आहा ते गोंय विकूंक दिल्लें आहा, सगळें विकता. सरकार गोंय विकता आनी तांचे जे वर्कर आहात ते नोकऱ्यो विकता. नोकऱ्यो विकपाचे बी हप्तो हो सरकाराक लागीं आहा आनी तो थोडे दिसांनी मेळचो. हाचे पयलीं गोंय साबार जावंक जाय, देव आमकां पावूंक जाय आनी आमकां बरी दिशा दाखोवंक जाय. ही दिशा साखळेकारां खातीरूच न्ही, गोंयकारां खातीरूय बरी आसतली अशें हांव फुडल्या वर्साक गोंयकारांक बरे दीस येवं म्हणून देवा कडेन मागता. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.